गायन करेगा A29 पेज नंबर 15 A29 Hallelujah.
बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकू तुमचे सवे आसू प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज आमकां एक ओडखूर चालकायेचो दीस, कित्याक हे स्वाते पवित्र खुर्साच्या मानाक मिसाची भेट आमकां फावो जाली. ह्या खातीर आमी बापाक दिनवासता. पवित्र खुरीस आमकां सगल्यांक जेजूच्या मोगाची खुणां. पवित्र खुर्साचो मोग नियालुया, बोरवाशान कोश्टांची वाट चलुया. हो विशय आमी नियालतले. जेजून आपल्याक दिल्लें कार्य स्विकारलें आनी आपल्या कोश्टां मना आनी जेवणपणा वरवीं शांती पावयलें. आमच्या जिवितान येतले खुरीस आनी कोश्ट मोगान स्विकारुया आनी बोरवाशान जेजूच्या आदारान कोश्टाची वाट चलुया आनी देवान आमकां सगल्यांक आपले कृपेच्या देण्यांनी बोर म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. बाबा भयणीनो, मीस जावन आसा कालवार दोंगराची भेट. आनी कालवार दोंगरार जेजून आपलो यत्न केलो, तोच यत्न आयज हांगासर आमी संभ्रमता. आनी ह्या वेळार आमचे मदीं जेजू आसा. जितली पावटी आमी मिसाची भेट संभ्रमता, तितली पावटी देव आमचो मोग करता. आनी आयज आमी सगळीं वाड्यांतलीं भावां भयणां ही परब संभ्रमूंक एकठांय जाल्या. देखून आमच्या मनांत जायतें मागपाचें आसा. आनी जें कितें आमी जेजू लागीं मागता तें जेजू आमकां दिताच. कित्याक बरवसो आमकां फटयना. रोमन्स चॅप्टर 5:5. आनी देखून ह्या वेळार बरवशान आमी हांगा आयल्या. आनी हो बरवसो घेवन जेजूशी आसतना घडये आमी चुकल्या. जायतीं जाणां चुकल्यान. घडये हांव चुकलां, तुमी चुकल्यान. देवा लागीं भोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मोरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Please
राहतोया. जेवण एकल्यान आपापल्या काळजांतली मागणी जेजू मुखार दवरची. आमकां नवो पाप साहेब फावो जाला, ताच्या देण्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवया. भारत आनी पाकिस्तान हांचे मदें मातशें झुजांची मोळां उप्रासतात कशीं दिसतात. आमच्या देशा पासत आनी पाकिस्तानांतल्या बाबा भयणां पासतूय मागुया, फुडाऱ्यां पासत मागचें. आनी आमचे कोपेलोय देवाच्या हातान घालुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनींत थावन उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगोणींत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो उपरमीत मोग आमी वाखाणटा आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. त्याच आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. लोकगणतीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्ता वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जाले. ती देवाचेर आनी मोजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतली भायर काडली? ह्या ओरोण्यांत आमी मोरच्याक. हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय, ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून ताणें इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कोर. मोजेसान पोरचे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कोर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जोर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें. गायन करूया. Q13, पेज नंबर 172. Q13. Sa
उबी राहूया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू, सवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेसून निकोदेमाक म्हणलें, स्वर्गांतल्यान देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बरोबर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान वरोण्यान सोरोप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास ठेवतात त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर खास्तीचें फॉर्मण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. बाबा भयणीनो, आज आमी पवित्र खुर्साची परब करूंक हांगा आयल्या. आनी आयज आमची काळजां मातशें खुशालूय आसात आनी घडये मातशें तितली खुशालूय नात. आनी म्हजे भितर देर आर मिक्स फिलिंग्स. एका वदान खुशाल कित्याक आमकां देवान हांगा एकठांय केल्यान, आनी एका वदान मातसो तितलो खुशाल ना कित्याक आमकां हे भाशेन मिस करूंक पडला. पूण देवाचें उतर आयज आमी नियाळटाना हें सगळें कितें घडटा तितून देव उलयता, तो उलो आयकुया. म्हणून आयज खुर्साची परब समरमतना 3 संदेश आमी घेवन घराया. पयलें, खुरीस म्हळ्यार कितें काय? जुदेवांक खुरीस लोजेचें लाकूड आनी रोमकार कोण पळय चोर आहात, कोण गुन्यांवकार आहात, तांकां खुर्सार मारताले. पनिशमेंट, लॉज. आनी देखून जेजूक गुन्यांवकार केलो आनी जेजूक खुर्सार मारलो. इनोसेंट तो. पिलात पासून म्हणटालो, म्हाका ताचें कांयच वायट
मेळो ना. आनी देखून आमच्याय जिवितांत जायते फावटी कोणाचो गुन्यांव नासतना आमी हे भाशेन खुर्सार चडयता. आमी जायते फावटी हे भाशेन खुर्सार मनशाक मारता. आनी जायते फावटी घडये कितें खबर नासतना कितेंय उलयता. आयच्या पयल्या वाचपान लोक गुणगुणटा. कोणाचे गुणगुणटा? मोइसेसाचे. जात पाट तुमी घडये म्हजे गुणगुणटाय आसतली. पादेगारान कितें केलें, पादेगारान कितें केलें, कित्याक करूंक जाय आसलें, कोण तेका करूंक लायलोलें, हे भाशेन घडये तुमी घडये गुणगुणटाय आसतली. ते म्हणटा आम पयलीं आसलो थिंगा बरें आसलें. लोक सांगता मोइसेसाक आम थिंगा आसलो बरी आसली. आमी म्हणटा आम पयलीं आसलो तीच बरी आसलेली. हें आनी कित्याक केलें? हे घडये तुमच्या मनान जालां आसतलें. आनी मागीर गुणगुणटाय तेन्ना खास्त येयली. आनी खास्त येयल्या उपरांत ती मोइसेसाक बोगसण मागोंक लागली. आनी मोइसेस देवा लागीं बोगसणें मागता. आपल्या पातकांचे न्हू, पोरजेचे. आनी मोइसेसाचें मागणें देव आयकता, खास लायना, निवारता. देखून आयज बोगसणें मागपाचो दीस. हांवूय बोगसणें मागता. हांव चुकलां जाल्यार. तुमी सगळ्यांनी बोगसणें मागचें. तुमी चुकलां जाल्यार. कित्याक खुर्सांतल्यान बोगसण्याचो संदेश आहा. खुर्सांतल्यान बोगसणें दिवंक जेजू तुका म्हाका आपयता. म्हणटच कोणाचोच गुन्यांव करिनासतना, कोणाकूच बोट दाखयनासतना आमी सगळीं म्हणया जेजू आमची काकूट कर. दुसरी शिकवण खुर्साची. जेजू खुर्सार मेलो पूण खुरीस पवित्र जालो. खुरीस पवित्र जालो. जायत्यांक खुर्सार मागताले पूण खुरीस पवित्र जावंक ना. जेजू जेन्ना खुर्सार गेलो खुरीस पवित्र जालो. आनी जेजून आपल्या रोगतान तो पवित्र केलो. पवित्र कसो जालो? ताच्या मोगान. पवित्र कसो जालो? ताच्या त्यागान. पवित्र कसो जालो? ताणें सगळें पातक आपणाचेर घेतलें, आपलो जीव दिलो आनी खुरीस पवित्र केलो. आनी देखून आयज आमी खुर्साक मान दिता. खुर्साचो उमो घेता. सकाळीं उठल्या उपरांत खुरीस काडटा. घरांतली भायर सरतना खुरीस काडून भायर सरता. वाटेर वेता आसतना इगोज दिसती पडल्यार सायबा पाव म्हणटा. आमचे प्लेयर्स खेळोंक वेता आसतना देवा म्हज्या आदाराक तूं पाव म्हणून मैदानाचेर भितर सरतात, ग्रावंडार भितर सरतात. आमी पाद्री खुरीस काडून तुमकां आशिर्वाद दिता. धाकटी भुरगीं हात जोडून बेसांवंक दी म्हणटात. म्हणटच खुरीस पवित्र जेजून गेलो. आनी 4th century सेंट हेलेन तेका न्हू जेजू खंय कालवार मेला थंय वसोंक जाय आसलें. पिलग्रिमेज आमी जशीं वेलंकनी वयता, जेरुजाल्याक वेता, ते भाशेन तिणें चिंतलें हांव थंय वयतली जेरुजाल्याक. आनी जेजू खंय खंय मारला ते स्वातीर म्हाका तो खुरीस पळोवंक जाय. आनी ती गेली. पूण गेल्या उपरांत खंय तिका थंय 3 खुरीस दिश्टी पडले. कित्याक जेजूच्या दोनूय वटांनी चोरांक खंय मारलोले थंय खुरीस आसले. म्हणटच
ती घुसपोली आतां खंयचो खुरीस जेजूचो खंयच्या खुर्सार जेजूक मारलेलो आनी तेन्ना खंय एका दुयेंत मनशाक हाडलो आनी दुयेंत मनशाक हाडल्या उपरांत जेजूच्या खुर्साक ताका लायलो आनी जेजूचो खुरीस ताका लायल्या उपरांत तो बरो जालो. So there is a power in the cross of Christ. पूण बेश्टो लावंक ना, बाबार्थान लायलो आसतलो. जेजू हें दुयेंस पयस कर, जेजू ह्या भावाक बरो कर, जेजू ह्या तुज्या पवित्र खुर्साची कुरपा ताचेर रोखय, जेजू खुर्सार रावन तुवें आमचो मोग केला ताचोय मोग कर. आनी जेजू न्हू खुर्सार पासून मोडटा आसतना तुज्या मागण्या आयकता. जेजू खुर्सार रावन पर्यंत तूं कितें मागता तें तुका दिता. म्हणटच जेजून त्या खुर्सांतल्यान पर्यंत त्या दुयेंतीक बरो केलो. देखून आयज आमी सगळीं ह्या खुर्साची पदवी वाकाणूंक येयल्या. खुर्साची पदवी, जेजूची पदवी. हांव इगोर्जेंत जायते खुरीस आसता. केन्नाय हे कामदार असतात तांकां मातसो तो खुरीस बी काडूंक लायता. नहीं फादर, हम हात नहीं लायेंगे. तांकां मान दितात ते. हे शिकोवप ना. हिंदी उलोवपी झारखंडचे, ओडिसाचे, नहीं हम हात नहीं लायेंगे, वो भगवान है. पण येते पळय आमी गांठी भिकोणकार म्हणटात ते, ताका मान दितात. भगवान है इतलो ते त्याचो मोग करतात. तांकां कोणें कांय सांगूंक ना, पूण ते इतले जाणान वो भगवान है. आनी देखून आमी गोळ्यान घालून भगवान बीन भोंवताय न्हू. भांगार गेला न्हू ताका गोळ्यान घालून भोंवताय. कित्याक भगवान है बेश्टी स्टायल न्हू ती. कानाक म्हाका काना बी हुरीस घायल्यार राग येता. काना हुरीस घायल्यार म्हाका राग येता. तूं त्या खुर्साचो मान उडयता. आनी हे पळय भगवान है. देखून आयज तूं सगळ्यांक सांगूंक सोदता की खुरीस आनी खुर्सार खेळायल्लो जेजू मेरा भगवान है, म्हजो देव तो. थंय आसले सतपतीन म्हणलें खरेंच हो देवाचो पूत आसलो, खरेंच हो देव जावन आसलो. देखून आयज घरा येता आसतना म्हणत पळय हांव देवाक मेळोन येयला, हांव जेजूक मेळोन येयला. खुरीस मेरा भगवान है. आनी तिसरी वस्त जेजू आयज आमकां खुरीस दितना म्हणटा तुकाय खुरीस आहा. हांवें म्हजो खुरीस घेवन हांव म्हजी वाट चल्लो. तुजो दिसपटो खुरीस घे आनी म्हजे फाटल्यान यो. कित्याक खुरीस नासतना तुज्यान म्हजो पाटलाव करूंक जायना आनी पाटलावदार जावंक शकना. टेक युअर डेली क्रॉस एंड फॉलो मी. आनी देखून हांव सदां म्हणटा सगळ्यांक खुरीस आहात, सगळ्यांक. कोण एकलो भायर आयिल्लो ना. आनी देव न्हू तुका जाय तितलोच खुरीस तुका दिता. म्हज्यान कितलें व्हरोंक जाता न्हू तितलेंच म्हाका दिता. पूण खुरीस सोदतना जेजूचेर नदर घाल. तो म्हणटा तुजो खुरीस घे, म्हजे फाटल्यान ये. हांवूय तुजे मुखार खुरीस घेवन म्हजो चलता, तूंय यो. म्हजो खुरीस जातलो तुका घोटाय, म्हजो खुरीस जातलो तुका बळ. ह्या खुर्सांतल्यान तुका मेळटली शक्ती तुजो खुरीस उबारोंक. आनी हांवें जाल्यार पयलां तुज्या तर बारार कसलोय खुरीस आहा न्हू, तूं ह्या खुर्साची येवन बस न्हू, तुजें न्हू सगळें घोटाय मेळटा तुका, घोटाय मेळटा. आनी तूं उठोन वेता आसतना तुका एक नवीच उर्बा मेळटा. खुरीस मातसो ल्हव जाता. कोण कोत्ता तो कोत्ता. ताची पदवी, ताची शक्ती. आनी देखून बागेन पावलो म्हणटलो बाबाड दोत्तात तांकां खुरीस शक्ती, बाबाड दोरिनात तांकां तें पिशेंपण. कांय बरीं उतरां पळय तेजीं.
तूं तर बाबाड दोत्ता जाल्यार जेजूचो खुरीस तुजी शक्ती तुजें बळ बाबाड दोत्ता जाल्यार बाबाड दोरिनात तांकां तें पिशेंपण आनी देखून सगल्यांक आयज खुरीस आहा म्हूण ओळखून घेवया आनी आमचो दिसपटो खुरीस घेवन जेजूच्या फाटल्यान या जेजूचो पाटलाव करुया तुमी दुसऱ्यांक खुरीस जायनाकात प्लीज थोडी न्हू दुसऱ्यांक खुरीस जाता फादर गो मेळ्ळा तो एक व्हडलो खुरीस मरे म्हणटा या भुरगीं आनी बायल एक सारको खुरीस मरे म्हाका ही बायल मेळटी खुरीस सायबा पूण तुजो खुरीस थंय उबारूंक जायो थोडी त्या खुर्सांतल्यानूच देव तुका बागयोन कोत्ता त्या खुर्सांतल्यान देव तुका पवित्र कोत्ता कित्याक हांगासर देवाचें उतर पळय ह्या खुर्सा वरवीं आमची सोडवण जाली देवान आमकां सुटका दिली खुरीस लोजेचें लाकूड आसलें जैताचें लाकूड जालें देखून आयज ही परब समरुंबूंक आमकां देवान फावो केली आयज काय बरो दीस नवो पाप साहेब आमकां मेळ्ळा आनी 2 वर्सांनी आमी आयज येसवातेर भितर सरल्या आनी देवानूच घडये हें आमकां फावो केला देवानूच घडये हें आयज आमकां फावो केला आनी आमकां एक बरें उतर मेळ्ळें करात फेस्त चलात मुखार एक बरें उतर देवानूच घडये तें आमकां दिलां आनी देखून ह्या वर्साचो विशय म्हणल्यार बोरवोसो आमकां फटयना बोरवोसो आमकां सदांच जैत दिता होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस म्हणटच केन्ना जातलें केन्ना मेळटलें ही कितें कोत्तात तुम कित्याक कोत्तात हे भाशेन रडचे स्वातेर देवाको मागाय म्हाका दिसता आमी मागचे परस चड खबरो कोत्तात आनी देखून घडये आमकां कितें मागता तें मेळना उलोवचे स्वातेर जेजूची वचोन बस हें नाका जालें हें तें करचे स्वातेर जेजू लागीं माग कित्याक बोरवोसो आमकां फटयना आनी म्हाकाय बोरवोसो आसा की हांगासर आमी आयज हे भाशेन मीस केला आनी थोड्या तेंपान घडये आमकां देव एक बरें घर दितलो हें देवाचें घर हें मुगे घर न्हू आनी तुजें घर न्हू आनी देवाची भक्ती करूंक आमी खंयूय करूं येता देवाक आमी खंयूय उलो मारूं येता थिंगाय मारूंक जाय म्हणना थिंगाय मारूंक जाय म्हणना देव खंयूय पावता आनी जिवन जाल्लो जेजू दर्याचेर पासून दिश्टी पडटा म्हणटच जेजू हांगासर जिवो आसा हें देवाचें घर हांगासर आमकां देवाचो मोग मेळटा तरी असलेच बाबार्थान बोरवोशान आयची परब आमी समरमुया आनी सगल्यांनी जाणी आमकां आदार दिला आनी आदार दितेली तांचेर देवाचें बेसांव मागुया सगल्यांचेर दुस्मानाचेर पर्यंत बेसांव मागुया कित्याक खुरीस मोगाची खुणा देवाचो मोग पेल्याचो मोग होच मोग जिवंक ह्या मिसान कृपा मागची थोडी आमची मागणी उबी रावन देवा मुखार घालुया आमचे धर्मीक फुडारी जेजूच्या मोळ्यांत वावुरतना जायते तियाग करचे पडटात असल्या वेळार देवान तांकां आपले कृपेन आनी पवित्र आत्म्याचे शक्तीन भरूंक बापाचो आदार मागतना नवो पाप साहेब लिओ 14 विचून आयला तर देवान ताचेर शुभम आशिर्वाद घालूंक बापाचो आदार मागुया इंडिया आणि पाकिस्तान ह्या दोन्ही देशांत
वाईट वातावरण उप्रासला. तांचे मदें शांती सोवस्काय आसूंक आनी सगळीं झुजां झगडीं पयस जावंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या आगारवाड्यान रावतल्या भाव भयणां सोवे एकामेका ताई मोग हुस्को आसूंक आनी व्हडपण सोडून एकवटान देवाचे मोहिमेक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. पादविकाराच्या हाताखाल नवे कोपेल बांदूंक वावर सुरू केल्लो, पूण कांय कारणांक लागून फाटीं उरलो. सगळे देवाच्या हातान घालून आमकां नवे कोपेल वेगीं फावो जावं बापाचो आदार मागुया. आमचो पादविकार आनी फादर डॅन्ड्रीश ह्या वर्सा ट्रान्सफर घेवन दुसऱ्या फिरकोजांनी वेतात. आमचे फिरकोजीन ताणें दोगांयनी मोगान पोरजेची सेवा केली. तांचे पासत देवाक दिनवासतना ते वेतात थंय बरो वावर करूंक तांकां बरी भलायकी फावो जावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान कितेंय मागात तुमकां मेळटलें. ह्या पवित्र पुस्तकांतलीं तुजी उतरां. ह्या वेळार तुज्याच पुताचें नांव घेवन ही मागणी आमी तुका उबारल्यान. आमच्या काळजा मनांत जायतें कितें मागचें आसा. जें आमी मागलां आनी मागूंक ना आनी मागूंक नकळो तेवूय तूं आमकां जण एकल्याक फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. खुरीस उंडो आनी सोरो. खुरीस आमकां एक मोगाची आनी जैताची खुणा. खुर्साचेर मरोन जेजून आमकां आपल्या मोगान पातकाच्या गुलामपणांतलीं सोडयलीं आनी आमकां आपल्या बापाच्या गोपान एकठायलीं. आमचेर जण एकल्याचेर तरेतरेचे खुरीस उप्रासतात तेन्ना ह्या खुर्साचेर नदर मारून आमचे कश्ट आनी दूख ल्हव करूंक ह्या उंड्या आनी सोऱ्या बरोबर बापाक उबारुया. गायन करूया C30 पेज नंबर 41.
आमचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सा म्हूण मागा. देवा आमच्या बापा, खुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुळाक पातकाचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर पातकांतलीं आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण खुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायली. रुखांत हांव मरण उपजलें, रुखांत हांव जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो. ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून खुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताडे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Surgani संसार बोला तुझ्या वैभवान, उत्सर्गीत गाजोयसाय. सर्वेस्पराचेर आमी येता ताका जोय, उत्सर्गीत गाजोयसाय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही लेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच खुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलीं पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारयतलें. हें म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो घूट पोरगोठुया. सुम्याची सुवाळी ओळखता आनी एकाची प्रेती येता. तिकडे पाठी तूं वैभवानी सोड आमी तुझे मरण करता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भोगतीपण उगडास करता
आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो करून देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. नवो पापसाय पोप लिवो दे 14 हे आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोंडी बापा, सिमाव आमच्या आदारी बिस्पाक आनी सगळ्या योजनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जन्मपणाचो बरोवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. आमच्या वाड्यांतलीं जीं भाव भयणां मरून गेल्यान तांचे पासत आमी मागुया. सासणाचें जिवीत जे खुर्सा वरवीं जेजून आमकां फावो केलां तें तांकां मेळूंक मागचें. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरसुडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. जण एकल्यान आपल्या कुटुंबा पासत मागचें. फावियोला फेर्नांडीस ही भयण आमची UK आहा, तिचो आयज जल्माचो दीस. हे भयणी खातीर खेरीत भाशेन मागुया. आयज लग्नाचो दीस पाळटात तांचोय उगडास करुया. हे आमचें कोपेलूय देवाच्या हातान घालुया. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पुती बागयोन झुजे बागयोन दोन दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान तांकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय होईत आत्म्याच्या एकवणान सर पदवीदार बापा सर वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. खुर्सार उमकळटना पर्यंत जेजून मागणें केलें आनी देवाक बापा म्हणलें. बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मा. सगळें तुज्या हातान घालता. आनी जेन्ना आमी सगळें देवाच्या हातान घालता तेन्ना देव आपल्या हातान घेता. जायते फावटी आमी म्हणटा सायबा तुज्या हातान घालता, पूण आमी सगळें हातान घेवन रावता. आनी तूं जेन्ना तुज्या हातान घेवन रावता तेन्ना कांय जायना. कांय जायना. हांव करतलों म्हजें हें गौरव आमचें. देवाच्या हातान घालता तो ल्हानवीक मनीस. जेजून ही आमकां खुर्सार आपली ल्हानवीक आयज शिकयली आनी दाखयली. सगळीं ह्या वेळार देवा मुखार ल्हान जावया आनी सगळें देवाच्या हातान घालून म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सामकें येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपठो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणी पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवणणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतलीं सोटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दोतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घा आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राज चलयता सासणाच्या सासणांक सुमयाची शांती सदांकाल तुमचेय सवय आसो. एकामेकाक जेजूची शांती दी.
आमचो जेजू खुर्सार रावना जिवन जावन उड्या रुपांत आमच्या काळजांत दिसपट्टी येता जिवन जाल्लो जेजू आपले मांस रगत आमकां दिता बाबार्थान ताका घेतिली सगळीं सुभागी D3, page number 48. I'm
काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिनवासुया. खुर्सांतल्यान ताणें आमचो मोग केला आनी मोगान जिवंक ताणें आमकां संदेश दिला. ओगेपणान ताका दिनवासात. प्रार्थुया. सुमया जेजू क्रिस्ता, खुर्सार उमकळटाना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलाय आनी तुज्या खुर्सातान उबजतल्या दैवीक जिवन आमकां बोल्लाय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जन्मपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता हांव जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणां. मातशें बसूया. आमची भयण आमी कमिटीच्या नांवान दोनूच हांव उलयतली आनी मागीर आमची भयण येतली बीन सगळ्यांक दिन वाचतली. पयले ते पादवेकाराक चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा, कित्याक ताणें आमच्या बरोबर बरे भाशेन वावर केलो आनी खूब आमचे पासत वावुरलो. देवान ताच्या वावराचेर आशिर्वाद घालूं. तशेंच कमिटीच्या नांवान सगल्यांक तुमकां देव बरें करूंक म्हणटा. आतां हे तेलविना आमच्या कमिटीच्या नांवान दिनवासणेचे मागणे करतले. सगल्यांक तुमकां पादवेकाराच्या आनी कमिटीच्या नांवान पवित्र खुर्साची परब हांव दितां. पयले सुवातेर आयच्या दिसा खातीर देवाक दिनवासुया सगल्या ताच्या बरेपणा पासत. तशेंच आमचे दिनवास आमच्या पादवेकाराक ही दिनवासणेची मिसाची भेट भेटूंक आमकां संदी दिल्ल्या खातीर. आमचे दिनवास मातायेसाक आपले मुजगो वाजोवन अदीक आमची उर्बा वाडयली. आमचे दिनवास आमचे कोयराक बरे भाशेन गायना करून मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आदार दिलो. तशेंच आमचे दिनवास तुमकां सगल्यांक कपेला भायल्यान सफाई करूंक तुमचो मोलादीक वेळ दिलो. देवान तुमचेर आनी तुमच्या वाव धंद्याचेर पवित्र खुर्साचे मजतीन आशिर्वाद घालूं. कांय आमची भाव भयणां रातभर रावन वावर केला. देवान तांकां आपल्या उपट बेसांवांनी भरूंक म्हूण मागता. कमिटीन आपलो सहकार आनी आदार दिवन हो वावर सुफळ केला. देवान न्हय तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक म्हूण मागता. तुमकां सगल्यांक मिसा बलिदानान वांटो घेतल्यांक आमचे दिनवास. कोणाकूय दिनवासूंक चुकले हांव जाल्यार माफी मागता. आयच्या दिसाची तयारी करूंक आदार दिला. वेल विशर 5000, जेनिफर 1000, मानिशा 5000, रेमन 1000, वेल विशर 10,200 रुपया. एलायसान बेन आनी स्नॅक्स दिल्या. मातायस डिसोजा पेंडॉल सावंड आनी उरलोलो सगलो वावर. सगल्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. म्हाका दिसना पादवेकार आमचे मदें आनीक आमकां आसतलो म्हूण.
ही संदी घेवन आमच्या पादवीकाराक दिनवासता 7 वर्सां आमचे फिगोचेन मोगान आनी खालतीकायेन आपलो गौंडीक वार फुडें व्हेलो. आतां ताची बदली कोलवाचे फिगोचेन जाल्या. तो देवान ताका बरे भलायकेन दवरचो आनी ताच्या गौंडीक वावराचेर आपलो शुभाम आशिर्वाद घालूंक म्हूण मागता. पादवीकार, तुज्या बऱ्या वावराचो आमकां सदांच उगडास येतलो. वी वील मिस यू पादवीकार. मोग आसोनी. बरें, आयज आमच्या कपेलान पवित्र कुर्साची परब. म्हजे फिगोचेंत वावुरतले म्हजे पाद्री भाव फादर जोबिठो, फादर पिटर, फादर डेंड्रीस, आमच्या गांवांत आसतल्यो माद्री भयणी सिस्टर रिटा आसा, हांगासर अनिता आसा, आनी म्हज्याय नांवान तुमकां खुशाल बरीत पवित्र कुर्साची परब हांव येता. हॅपी फीज. हांव चड कानीक उलयना, म्हाका 9:30 कानीक मीस आहा, पूण देवान आमकां हें मीस भेटोवंक देवान आदार दिला आनी देवाचे येवजणेन आयज आमकां हें मीस फावो जाला. हांवें हांगासर करूंक ना, म्हाका खुशाल सदां करपाक, पूण म्हज्या लागीं सदां जायना, कित्याक आमकां मातशे थोड्यो वस्तू आसात. देखून हें फावो जाल्ल्या खातीर देवाक हांव आर्गां दिता. आनी 7 वर्सां देवान धाडलो, देखून हांव देवाकूय आर्गां दिता. म्हाका देवान धाडलेलो आतां देव वता, ती देवागे खुशी, हांव वचोंकूय जाय. ओके. दुसरी गोश्ट, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमकां जाय तो आदार मेळ्ळा. आगार वाडो रोखडो धांवन येतालो, कितें आहा, उर्बेन बोल्लोलो आदाराक पावपाचो. आनी देखून तुमच्या ह्या वाड्याचेर देवान जाय ती बेसांवां घालूंक आमचें मागणें. जाणीं आमकां आदार दिला तांचे उपकार आसतले. म्हजे पासत मागचें हेंच म्हजें ल्हान एक उतर. दुसरें उतर, आय एम सॉरी. बोगसणें मागता. म्हज्या मनांत आसलें तें तुमकां आमी कळयलें आनी आमकां ताका लागून हें वावराक आमी हात घातलो. म्हाका जाय म्हण न्हू, म्हाका नांव ना, केन्नाय बांदात, कितेंय करात, पूण म्हज्या मनांत आसलें. कित्याक हांव येयलो तेन्ना पळयतालो एका फादराक नंबर 1 वचोंक त्रास जाताले. ताणें म्हणलें, आरे कितें तुगे कपेलांक कांय ना, आमी लोकांगेर वचपाचें. म्हाका तें लागलें आनी तें मागीर तुमचे मुखार गायलें आनी ह्या मनान हो वावर आमी सुरू केल्लो. पूण आय एम सॉरी फॉर दॅट, बिकॉज हांव नोको खंयचे ध्यान म्हज्या मनान गायलें आनी कितें हांव फुडें सरलो आनी कितें जालें तें. सो आय एम सॉरी फॉर दॅट. फकत एकूच मागता, जण एकल्यान चिंतचें, म्हाका लागून हें आडकोड जालें काय, म्हाका लागून हें कपेल उरलें काय, जण एकल्यान चिंतचें. ओके. एकबोट दाखोवच न्हू, एक लागून उरला तेका लागून उरला, घडये तुका लागून उरलें जाय. तूं विचार, हांवें घडये फावो तितलें मागणें करूंक ना, हांवें तितलें घडये पिराजीत करूंक ना, हांवें घडये तितलें देवाचो येवजण्यो मानून घेवंक ना. देखून जण एकल्यान चिंतचें, म्हाका लागून हें उरलें काय म्हणून, म्हाका लागून. जसो पेद्रूक जेजून म्हणलें, तूं मरी म्हज्या वाटेर आडकोडीचो फातर. पूण तें पाप साहेब गेलो, पूण तेणें वळखून घेयलें, वय हांवूय तो आडकोडीचो फातर आसलो तो हांवूच मानून घेयलें. देवजे लागीं बोगसणें मागलें. आनी देखून म्हाका दिसता आमी पळय जे फातर आसा, आमी हिंगासर आहा, तूं तर फातर, तूं नियाड कर, जेजू लागीं बोगसणें माग. घडये म्हाका देव म्हणटलो, घडये तुमी जावन आसात ते फातर, हें बेश्टें, तुमी तें मंदीर, हें तर मंदीर सारकें ना जाल्यार हें आनी मंदीर कित्याक बांदूंक फुडें सोदताय. घडये तेका लागून घडये देव आमकां कितें तरी सांगूंक सोदता, कितें तरी सांगूंक सोदता. म्हज्या मनान तें येता, अरे फादर तूं कितें कोत्ता, ही मंदिरां सारकी नाय जाल्यार तूं आनी कितें कोत्ता, हें घडये देवागे येवजण. सो जण एकल्यान चिंतचें आनी फाटलें सगळें विसरून देवाच्या हातान घालून फुडें सरचें. देखून हांव पळय उडो म्हणटालो, आमी मागणें करचे सुवातेर चड खबरो केल्यात. हांव सांगता, म्हाका दिसता मागणें तुवें तर केल्लें, खबरो मारून तर वेळ सारचे सुवातेर
मागणें करून तर तुवें जेजूक दिम गायलोली जेजूक कितें तरी करपाचें देखून जण एकल्यान आयज नियाळचें इज इट जेजून म्हणलें न्हू तुमचे मदलो एकलो म्हजो गात घेतलो आनी ते मागीर म्हणटा हांव गायतो जेजू सांगना कोण गायतो देखून तुमी आयज विचाराय हांव गायतो विचार हांव गायतो इतलें विचार हो जेजूचो संदेश परस आनी एक पावटी हांव नको परतून म्हाका मीस मेळटलें हांगासर जाल्यार नको पूण कमिटीकूय हांव दिनवासता आदले कमिटीक आतांचे कमिटीक आनी हो वावर फुडें व्हरूंक जायते तडफडटात जायते जाण हिंगासर वयतात थिंगा वयतात ल्हानविकायेन एक उपकार मागतात वेळ दितात तांकां तांचो भाव निर्फोळ जावचो ना हो म्हजो बाबार्थ कित्याक बरोवचो आमकां फटयना उबी रावया बेसांव दिता सर्वेस्पूर तुमचेय सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात आयची परब कुशालकायेन सारूंक जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा सगळीं बसूया आमचे इकोरिस्टीक मिनिस्टर्स आहात दुसरे वॉलंटियर्स आसात तांणी मातशे पुरसांवांची मांडावळ करची आमी फाटल्या बाकारसान भायर सरुया फाटल्या कोदिलीसान भायर सरतले फॅलिक्स पुरसांवांची मांडावळ कर गायन घेवया फाटल्यान भायर सर
जेजूची माज घेवन आमी ल्हानशें पुरसांव काडला आनी हे पुरसांव काडप म्हणजे आमच्या वाड्यार देवाचें बेसांव मागप आनी हेच मनान जेजूची माज घेवन आमी हे ल्हान पुरसांव काडून दर एका गोराब्याचेर आमच्या वाड्याचेर जेजू तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागला आनी ह्या वेळार जेजूची जिमाज घेवन तुमचे समेस्तांचेर हांव आशिर्वाद घालता. प्रार्थुया. सर पदवेदारा देवा, तुवें आमचो इतलो मोग केलो की तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ओपून दिलो. जेजू आमच्या सोम्या, तुवेंनूय आमचो इतलो मोग केलो की आमच्या मोगा खातीर तूं खुर्सार मेलो. पवित्र आत्म्या, देवाचे काकुतीचे झरी दर दिसा दर घडये तूं आमचेर देंवता आनी तुजी पवित्र कृपा आमचेर रोखयता. बापा, पुता, पवित्र आत्म्या, ह्या वेळार तुजो आशिर्वाद आमी मागता. खुर्सा वरवीं आमकां जैत मेळ्ळां आनी खुर्सांतल्यान आमची सोडवण जाल्या. ह्या वेळार आमचेर जण एकल्याचेर तुजी ही सोडवणीची काकूट फाव कर. तुजे आमचेर बेसांव घाल. आमचे वेली वायट विगण्यां पयस कर. आमचे मदली दुस्मानकायो सोंपय. खुर्सांतल्यान जो मोग आमचेर वावला तो मोग आमचेर जण एकल्याचेर देवूं दी आनी आमी एकामेकाच्या मोगान वाडोली. हेंच आमी मागता बापा, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर पदवेदार देवाचो, बापाचो, पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर देवान रखूंक दी. आमेन. I-20, page number 128. आयची परब करूंक आदार दितेल्यान सगळ्यांक हांव काजांतान दिन वाचता. पेतेलिनान दिन वाचल्यान तीच उतरां म्हजी करता. कोयराकूय दिन वाचता. हांव म्हणटा आमी रांदया, आमी जेवया, तुमी रांदलें, बरें जालें. थँक्यू. जलचंद.